everyone, welcome back to the channel. हाँ समजता सगळी बरी आसतली म्हूण तूं म्हटलें आनी एज इट हूंय वयत काय म्हूण न्हेसोन बी हां बॅग बी लायन आहा तें सो न्हू आतां भायर सोता आनी थोडीं शॉपां आहाय न्हू आसता हांचोय मासा दुकरा मासा एक शॉप आहा थिंग वयतलें आनी पावंडलँड आहा आनी नुस्त्या एक शॉप आहा नुस्त्या नाका म्हाका नुस्तें बट हांव वचून चोयतलें आनी पावंडलँडा भितर सोदतलें म्हाका थिंग बस सोदा भितर सरपाक कित्याक आतां थिंग न्यू आयटम येताय मातशें चोवपाक सोदता आनी बेजार येता न्हू भितरूय आसताय सो मातशें एन्जॉयमेंटा लागून आनी तकली मागीर आनी तितली जोड जाता भितर रावन सो मातशें भायर सरोंक जाय आनी मातशें एक पासयेमान येवपा जाय घेवंक घेयनाका मातशें एक पासयेमान येयलें मातशें मायंड फ्रेश जाता पयलीं सावथ हॉलां आसता चोय पावंडलँड लिडल आसतालें बरें जातालें एक पासयेम आयली सगळें सामान घेवन येवपा जातालें आतां खूंय आतां सगळें पयस लिडलूय पयस आहा आनी पावंडलँडूय पयस आहा आतां पयस पयस वयच्या पडटा शॉपिंगाक सो आतां वोसोन येता ओके बसीन वयच्या जाय न्हू वोसोन येता आनी मागीर तुमकां मेळटा ओके पिया तोण आनी न्हू जीव हितू कांसा जाता बसीन वचपाकू तकली सारकी हितू जोड जाता म्हणजे तकली हितू जोड जालो हा जायना शॉपिंगा वचोन बरो दिसता म्हळ्यार बसीन नाका दिसता तूं ट्रेनीन म्हाका कितें सांग हांव कितलें भोंवो हा म्हाका बरो दिसता बट ट्रेनीन ना बसीन हांव आनी कॅसी सेम तेंय बरो ना जाता तें चड वगत जायना म्हळ्यार तेका आतां मातशें संवय जाल्या कित्याक तें बसीन बी वयता इसकला तेका ती संवय जाल्या मुगे संवय सारकी मोडली तेका लागून मुगे म्हाका तकली रोखडी जोड जाता जायना दिसता आनी हांव पोती बी घेवन वयताय चड बी पयस वता न्हू रेमा न्हू हांव पयलें जाता कोडे बसीन वयताय ट्रेनीन वयताय ट्रेनीन जाल्यार बरो दिसता बसीन बी वता न्हू आमकां जायना तकली जोड जावपा लागता आमकां लागता दोगांयकूय सो तेका लागून आम जोबो वचनाय अशें करून खूंय पयस पयस मातशें कुस्तार कोताय दोगांय तींच आनी चलोन आम सांग चलोन आम खूंय वयताय आनी आतां तेका फ्री बस पास आहा चोय तेका हांव सांगोता बाय तूं बसीन वच गो नो वचना तें म्हजे बाराबर चलोन येतोलें खूंय गेलें जाल्यार शॉपिंगाक सो आतां हांव मातशें एन्जॉय कोता हें उदो आनी हांव मागीर तुमकां मेळटा हांवें कितें कितें हाडलें हांव दाखयता तुमकां हो कॅटल मातशें धुवपा बरो जाता कित्याक तेका फूल लीड येता हे भाशेन आनी हे सायडीन तुज्यांनी उदक घालूंक जाता आनी अशें करूनय घालूंक जाता तेका लागून मातशें बरो जाता आनी हो ग्लासाचो पयलो आमकां आहलोलो प्लास्टिकाचो सिल्वर क्रेस्टूच म्हळ्यार प्लास्टिका आहलो मातशें एटॅच आहलो तेका लीड धुवपा मातशें त्रास जातालें म्हळ्यार बरो आहलोलो तोय बी बरो येयला होय बी बरो येयला तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान फायंड आवट करूंक जाता इबेचो चोयाय चड करून एमेझॉनाचो चोयाय लिडलां पसून येता सिल्वर क्रेस्टाचो थिंग पसून तुमच्यान फायंड आवट करूंक जाता आनी न्हू सेम तुका पॅटर्न मेळपा ना गोडे चेंज जाता न्हू प्रोडाक्टू सेम हांवें घेयल होरो बट तो तुका सेम मेळपा ना हांवें मुगे घेयला दोन जातलीं 2 वर्सां वो 3 वर्सां जायत सो पयलो हांव दुसरो यूज कोतालें तो पेडे जालो म्हूण मागीर हांव हो घेयल्लो सो तुमच्यान फायंड आवट केल्यार जालें तुमकां जाय जाल्यार आतां हांव न्हू हेज क्लेटन रोड थिंग वयता नेपाली सेंटर पयलीं हांव ह्या शॉपाचे भितर सोलां कित्याक मागीर लेट गेल्या न्हू मास मेळना हिंगा सो तेका लागून पयलीं येवपा पडटा 9 ओपन जाता तें आनी म्हाका सोरपाटेला जाय आहलो न्हू थोडें मास सो हांव हिंगा पयलीं येयलां आनी तें न्हू जाय जाल्यार कातून बी दिताय आनी तुका जाय जाल्यार न्हू सगळे भाशेन मेळटा मास कळ्ळें रिब्स मेळटाय सगळें कातून दिताय तें मागीर हांव न्हू नुस्त्या शॉपार गेलोलें मातशें चोया म्हळें कितें बरें आहा जाल्यार घेतोलें सो म्हाका तितून लायक जावना आनी मागीर हांव मातशें शूट केलें आनी मागीर हांव मागीर भायर सरलें हें पावंडलँड शॉप पावंडलँड म्हळ्यार एक पावंडा न्हू तें म्हळ्यार नांव तें शॉपाचें सो थिंगा जायते भाशेन रेट आसता आनी क्लोथ्साचें आहा चेवडांक गेलें भुरग्यांक गेलें चेड्यांगे पसून आहा बरें जाता किचन आयटम बी आसताय न्हू हें आसता भितर सोता न्हू झाडां आसताय बरीं दिसताय चोवपाक म्हळ्यार रेट बरी आसता तितू हाय आसना आनी क्लोथ्सा हितू गेलो हांव
ते भाशेन चोयलां आनी तितून म्हाका लायक जालो ना म्हळ्यार हांव मागीर मुखार चलत रावलें. आनी न्हू हिंगा कॅटल आहाय चोय जायत भाशेन कॅटल आहाय आनी म्हणजे किचन आयटम चड आसताय चोय. हिंगा हांवें पॅन हालोली आनी म्हाका सेम आहा सेम हेचो हात लायलो न्हू सेम पॅन आहा म्हाकोडे. हांव ती यूज कोतां कितें 12 पावंड कितें दिसोत म्हाका तेजे. गेले धाकटे शॉपिंग हांवें कितें केलें तें हांव तुमकां दाखयतां शेअर कोतां. सो कितें इम्पोर्टंट जायतें हाडलां बेश्टें कांय हाडलो ना. पयलीं हांव हितून न्हू मासा हितून गेलो बेगीन वचचें पडटा 9 ओपन जाता मागीर लेट बी गेले जाल्यार मास मेळोना थिंगा. सो हांव पयलीं थिंग गेल्लें शॉपार. हें मास हाडलें आख्खें फूल दुकरा मास हें सोरपाटेला हाडलां आनी रिब्स हाडले सगळें. मागीर हांव पावंडलँडां गेलोलें. बिस्कीट घेयल्या, टेप घेयल्या, एक धाकटीशी बास्केट घेयल्या, 2 चॉकलेटी पॅकेट घेयलाय आनी थंय 3 आहाय. ती 3 घेवपाकू पडटाय ना एक घेयलें न्हू म्हारग पडटा. 3 गेले म्हणटरी 3 पावंड जाताय. पावंडा एक पडटा आनी एक सिंगल घेयल्यार 150 न्हू 125 अशें कितें आहलोलें 115 दिसत म्हाका. ओके हें जालें पावंडलँडाचें. मागीर हांव आसदा गेलोलें. आसदा हांवें कितें कितें केलें तें दाखयतां. हे वायट बोर्डा हें मार्कर हो सो तेका कॅसी जाय आहलोलो तेका आसोना. ओके क्रॅकर घेयला हांवें. ही रायस क्रॅकर सॉल्टेड ही चोया केशी आहा ती. आयश दुसऱ्यो हांवें ट्राय केल्याय स्पायसी बी येताय न्हू ते हांवें ट्राय केल्याय. एक ट्राय करून ही चोया. म्हाका चड कोन्न कॅन्डल जाय आहलोली. कॅन्डल म्हगे काबार जाय दिल्ली थोड्यो उरल्याय सो हांव राती सोदां कॅन्डल लायतां. ओके बिस्कीट घेयल्याय भुरग्यांक. ओके जॅमाच्यो. मॅरीलँड घेयल्याय 2 पॅकेट आहाय. ओरियो घेयल्याय 2 पॅकेट आहाय. इवनिंग बी जाय पडटा न्हू स्नॅक्स बी तेका लागून मातशें बऱ्या पडटा. हे न्हू रिंग डोनट हे शुगरी आनी दुसरें आहलोले कास्टर्ड आहलोले चॉकलेटी आहलोले जॅमा आहलोले ते हाडनाय. हे तेंका लायक जाताय सो हेच घेवन येयलां. गेलें धाकटें शॉपिंग केश लागलो तें सांगल्यार जालें आनी मातशें लायक कोराय शेअर कोराय सबस्क्रायब कोराय आनी नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटोलें काल सांगतां मोग आसूं कीप स्मायलींग ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी.